नमस्कार. हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. गोंय राज्याचे शिक्षण खात्यान ह्या वर्सा एप्रिलाच्यान स्कुलां सुरू करपाचो प्रयत्न केला. आता कितको पर्यंत सक्सेसफूल जातलो ते येणाऱ्या काळान कळतलो, कित्याक तेका आतां विरोध जावपाक लागलो आसा. काल जवळ म्हाका दिसता 300 PTA तशें इंडिव्हिज्युअल पेरंट्सांनी रिटर्न काल ऑब्जेक्शनां एज्युकेशन डिपार्टमेंटान घातलेली आसा. आनी हेका विरोध जावपाक कारणूय आसा. आमचे गोंयचे क्लायमेट वेगळें. गोवा गव्हर्मेंट म्हणटा कितें, आमी निपाच्या अंडर खंय त्या सगळी आतां स्कुलां सुरू करतली. नीप म्हणजे कितें, नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी. आतां नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी तुमी तर फुडें व्हरपाक सोदता जाल्यार आमच्या गोंयची पॉलिसी काबार जाल्यो. आमकां गोंयच्यो पॉलिसी तुमी बऱ्यो इम्प्लिमेंट करा आनी बरी स्कुलां चलया आनी बरे भुरग्यांक शिक्षण कशें गावतलें आनी स्कुलांनी कयो सोयी सुविधा गावतल्यो पळय हेचेर विचार करप. ज्या वेळार आमचो मार्च म्हयनो लागता तेन्ना गोंयांत अशी उश्णताय जाता आनी प्रत्येक फावटी गव्हर्मेंटाचें हवामान खातें आसा आमी डिक्लेअर करता आयज जे येलो रेड अशें म्हणजे भयानक गरमी जाता आनी ती आमची भुरगीं फेस करूंक शकना. ज्या वेळार कोरोनाचो काळ येयल्लो गोंयांत तेन्ना भुरग्यांक आपल्या आवय बापायन कशें सांबाळप पळय न्हू तें आपल्या प्रत्येक आवय बापायक खबर आसा. कांयची बाबडी कोरोनाच्या काळांत भुरगीं गेलीं आनी थोड्यांचो आवय बापूय गेले. अशी खुबशीं भुरगीं अनाथ सुद्दां भुरगीं आमच्या गोंयांत आसा. ही सुद्दां एक सगळो गंभीर विशय आसा. सरकाराचे हेजेर गांभीर्यान विचार करचो जेणे करून सर्वसामान्यांक त्रास न जाता. हे पळय सरकारान सुरू केल्लें तें कॅन्सल करचें जेणे करून आमची गोंयची भुरगीं माणकुलीं वेवस्थीत जुनान स्कूल सुरू जाल्या उपरांत आपल्या स्कुलाक वचूंक शकतलीं. दुसरो विशय, काल गोंयच्या खंयच्या तरी स्कुलाचे 2 जाण हेडमास्टर बसलेले आनी तेंच्यांनी सांगलें सगळ्यात व्हडलो त्रास ते आमकां जातलो. आतां तांकां कसलो त्रास जातलो पळय तांकां आमकां कांय खबर ना. कॅबिनांत पसून कसलो त्रास जावपाचो आसा. तुमी कितें फुकट सर्वीस दिता, 1.5 लाख तुमी सॅलरी घेता मरे. तुमी ज्या वेळार गाडी घेवन एसी घेवन तुमी स्कुलान वयता मरे, तुमची कॅबिनां एसी आसा मरे. आयज प्रत्येक मंत्री आमदार जे अधिकारी आसा शिक्षण खात्याचे ते एसीन बसता मरे. भुरग्यांक अशें एकूय स्कूल ना, गव्हर्मेंट कितें प्रायवेट कितें तेच्या एसी आसा. कांय स्कुलांनी हांगर फॅन सुद्दां चलना. उदकाची टंचाई आसा. हें सगळें आसतना सरकार एप्रिलान स्कूल सुरू करून कित्याक सोदता? म्हाजी मुख्यमंत्र्या कडेन हंबल रिक्वेस्ट आसा. दोतोर ह्या बाबतींत एक फेरविचार करचो जेणे करून आमची सर्वसामान्याची माणकुली भुरग्यांचें आरोग्य खंय तरी बिगडचें न्हू. कारण फाल्यां येदा कदाचित कितें समज जालें न्हू जाल्यार आवय बापूय बोट तुका दाखयतले. ते कारणा शिवाय कित्याक बोट दाखोवन घेता? परत हंबल रिक्वेस्ट करता दोतोर जो निर्णय घेतला ताचो फेरविचार करचो आनी ज्या वर्सा प्रमाणे आमची पळय जुनान स्कुलां सुरू जातली ती करची. दुसरी गोश्ट, तुमी म्हणटा 8:30 सुरू करतले आनी 11 सोडटले म्हणजे तुमी पेरंट्साचो टायम टेबल पळय आसा तो सगळो तुमी वाट लायतली. एखादो कोण कामाक वयता तो दनपारच्या टायमार जेवणाक येता, आपल्या भुरग्याक कलेक्ट करता, घरा कडेन पावयता आनी परतो कामाक वयता. आतां 11:30 तुमी स्कूल सोडलें जाल्यार प्रत्येक पेरंट्साक थंय दारार उबो रावचो पडलो. हें करता आसतना तुमी हेजो विचार केला काय? हांव 2 फावटी आमचो शिक्षण खात्याचो आमचो अधिकारी आसा तेजे कडेन 2 चर्चाय केली. तेणी आपलें मत म्हाका व्यक्त करून सांगलें. जेणे करून म्हाका दिसता कितें सरकाराक कोणी तरी ही पळय बुद्द दिल्या ती चुकीची आसा. जेणे करून येणाऱ्या काळांत शिक्षण खात्याचो आनी आमच्या गोंयकाराच्या बद्दल जो सरकारान निर्णय घेतला चुकीचो पायंडो पडटलो अशें तरी म्हाका तरी दिसता. परत एकदां सांगता हांव सरकारा कडेन म्हाजी राजेश दाबोळकर म्हणून एक विनंती आसा, हंबल रिक्वेस्ट आसा. जो निर्णय सरकारान घेतला तो फाटीं घेवचो जेणे करून आमची गोंयच्या भुरग्याचें आरोग्य बरें उरचें. कित्याक गरमेन भुरगीं वॉमिटींग करतलीं, सीक पडटलीं हेजो सरकारान विचार करचो. सरकाराच्या शाळांनी तशें प्रायवेट स्कुलांत सुद्दां जी सोयी सुविधा भुरग्यांक जाय गरमेन ती सद्या तरी गोंयांत ना. हेजो विचार करून सरकारान थोडो बॅक फुटार वयचो आनी हो निर्णय आसा पळय कॅन्सल करचो आनी जुनान जे 6 जुनाक स्कूल सुरू जाता पळय तेन्ना करचें. देव बरें करूं.